तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या, येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या, तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक त्रेता, तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता, तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक त्रेता, तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता. मोजा जेजू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा, सांडी नाका सोडी नाका, पावतो म्हाका हर एक दिसा, तुझे बगर म्हाका जियेव नाका. मोजा जेजू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा, सांडी नाका सोडी नाका, पावतो म्हाका हर एक दिसा, तुझे बगर म्हाका जियेव नाका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या, येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या, तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक त्रेता, तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता, तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक त्रेता, तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता. मोजा गवळ्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया, कोणी नाका जायतो म्हाका, तुझे विणे म्हाका रावोंक नाका. मोजा गवळ्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया, कोणी नाका जायतो म्हाका, तुझे विणे म्हाका रावोंक नाका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या, येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या, तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक त्रेता, तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता, तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक त्रेता, तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर्ष दास तुमचे सव्वे आस, तुमचे सव्वे आसो. जेजू ते मोगाच्या भावन आणि भयण्यानो, जेन्ना आमकां बरें करून शिकोवंक जाय, आमी कसल्या मास्टराक सोदता, दड्डा बड्डा आशिल्ल्याक गी, कसल्या शिक्षकाक आमी सोदून वता, हुशार कोण तुका बरें करून शिकयता ताका, वय मू. तशेंच खंय तुमी नव्या जाग्याक येतात, गायड सोदतात, कसल्या गायडाक तुमी सोदतात, थंय येदोळ पावना नासलेल्याक, कांय कळीत नासलेल्याक, सकळ कळीत आसून सारकें तुका वाट दाखयतल्याक, वय मू. तरी आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी कोणाक सोदून आयल्या, बऱ्यांतली बरी शिकवण दिली भाव विजयन, कोण आमकां सारक्या वाटेन चलयता, कोण आमकां संपूर्ण तरान सगळ्यो संगती कळीत करता, मात न्ही कोण आमचो पोस करता, कोण आमच्या गरजान पावता, कोण आमच्या खातीर जीव दिता. येदोळस तुका आनी म्हाका आमकां हें सत कळी जालां, त्याच बऱ्या गवळ्याच्या सावळ्यांत आमी आसाव, बऱ्यो शेळयो जावन आनी की संपूर्ण तरान ताजेर विश्वास दवरून जिवंक, आनी ताका आमी सदांच आमचो बरो गवळी म्हणून, गुरू म्हणून, शिक्षक म्हणून आनी आमचो खरो देव म्हणून मानून घेवया. आनी स्विकार केल्या नंतरय त्या गवळ्याक सोडून हेर गवळ्या फाटल्यान आमी गेल्या तर ह्या बऱ्या गवळ्यांत आमी मेकळे जाल्या, विंगड जाल्या, हेरांकी विंगड केला तर देवा लागचें न्ही,
पहले लगचे बक्साने मागी आणि म्हणया हांव पातकी सर पोते रांदेवाक अंदुम खांबावा भयणीनो म्हजो कोणी अवसारून सांगता मना चिंतून तोंडात उसारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संख्वाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक अंदुम खांबावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्रादेवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पोते देव आमचे काकलत करून सर आमचे पात कांबूक सर आमकां ससण्याच्या जिविता पावो सोमिया काकलत सोम्या काकलत प्रेसा सोमिया काकलत सोम्या काकलत महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलो एक बरो गवळी जावन आमकां ताच्या शिळ्यान सपोज करूंक आनी सदांच पासवो सरव नितळ उदक दिवन आमकां दादोशी करूंक देखून ताजे थंय आमी खऱ्या गवळ्याक पळोवन सदांच ताका विश्वासी रावूंक आनी ताजो पाटलाव करूंक आनी सदांच ताच्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी धर्मदूतांची कृत्या अध्याय 4 ओळ 8-12 Acts of Apostles chapter 4 verse 8-12 तवळ पेद्रू पवित्रत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो लोकाच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मलगड्यानो एक तोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची इजरती करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक तुमी सोदना करतात तर तुमकां सोमेस्तांक आनी इस्रायलाचे सगळे परजेक इतले आमी कळीत करतांव तुमी खुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जीवन केल्ल्या नजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला
म्हूण तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काण उडयलो फातर तो, पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिलें ना. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. Jesu mozo somi देखून सदांच गायता हांव. Jesu मोजो दारी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव. Jesu मोजो सोमी देखून सदांच गायता हांव. Jesu मोजो दारी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव. Jesu मोजो सोमी, Jesu मोजो दारी, Jezus मोजो देव म्हणून सगळ्यांक गायता हांव. Jesu मोजो सोमी, Jesu मोजो दारी, Jezus मोजो देव म्हणून सगळ्यांक गायता हांव. Jesu म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो. जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें म्हज्या पयल्याचो. जेजून म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो. जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें म्हज्या पयल्याचो. जेजू म्हजो गवळी देखून पटणाव करता हांव. जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव. जेजू म्हजो गवळी देखून पटणाव करता हांव. जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव. जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव. जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव. जेजून म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो. जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें म्हज्या पयल्याचो. जेजून म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो. जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें म्हज्या पयल्याचो. जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता हांव. जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोश पावता हांव. जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता हांव. जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोश पावता हांव. जेजू म्हजो उजवाड, जेजू म्हजो वादा, जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून फाटल्यान रावता हांव. जेजू म्हजो उजवाड, जेजू म्हजो वादा, जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून फाटल्यान रावता हांव. जेजून म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो. जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें म्हज्या पयल्याचो. जेजून म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो. जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें म्हज्या पयल्याचो. दुसरें वर्सा जुवांचें पयलें पत्र, अध्याय 3, वोळ 1 आनी 2. A second reading from first letter of John, chapter 3, verses 1 and 2. देवाचीं भुरगीं, पळया कितलो मोग बापान आमचेर ओतला. आमकां देवाचीं भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. निजायकी आमी देवाचीं भुरगीं. संवसार आमकां वळखना, कित्याक
देवाकी ती वळखूंक ना. मोगाच्या न्हू आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातल्या तें आमकां येदोळ पर्यान उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतेल्या जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातल्या म्हूण जाणाव. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रात्म्या. सौम्या तो सात सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तू मोगता सो. सौम्या तो सात जिवित उत्सो सर्वांक स्पिरितान परसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रात्म्या. सर्वे स्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजुआं परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा आनी वळ 11 ते 18 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 10 and verses 11 to 18. हांव बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बोकरे तेजे स्वंत न्हय देखून सुने वागाट येता तें पळयतास तो बोकऱ्यांक सोडटा आनी फळून धांवता. सुने वागाट बोकऱ्यांक धरून दुस्पटयता. कामाक रावलेलो फळता कित्याक तो सांबाळसो मनीस. बोकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दिता. ह्या हिणान नतले हेर बोकरे म्हाका आसात. तांकांय हांवें लागीं हाडीत जाय. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. म्हजो बाप म्हजो मोग करता कित्याक म्हजो जीव परत्यान सोडचे खातीर हांव तो ओपून दिता. कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना. म्हजे स्वंत कुशेन तो हांव दिता. तो दिवंक आनी तो परत्यान फाटीं घेवंक म्हाका अधिकार आसा. अशें कर म्हणून म्हज्या बापानच म्हाका ताकीद दिल्या. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. हांव बरो गवळी आनी बरो गवळी आपल्या बोकऱ्यां पासत जीव दिता. त्या बऱ्या गवळ्याक सोदून आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, तुमी आयकलां जावं प्रभक्त साधू सुंदर सिंग म्हणल्यार जेजूची वळख जाल्ल्या घडयेतावन निमानो श्वास पर्यंत ताणें जेजूक परगट केलो. आनी कितेंय काम करतना तो देवा कडेन विचारिनासतना तो करिनातलो खंय. हर एक ल्हान काम करीचे जाल्यार देवाचें परमिशन नासतना तो करिनातलो खंय. अशें एक फावटी साधू सुंदर सिंगाक केस काडूंक जाय आसले. देवा कडेन ताणें विचारलें खंय हांवें केस काडूंक बसयत गी म्हणून. देवा नाका म्हणलें खंय. आतां नाका म्हणल्या उपरांत वचूंक जाता. परतून थोड्या दिसा उपरांत केस लांब जाल्यात. परतून देवा लागीं विचारलें खंय हांवें केस काडूंक बसयत गी म्हणून. देवान नाका म्हणलें खंय. आनीक लांब जाले केस, दाट जाले. मागीर तिसरे फावटी देवा कडेन ताणें विचारलें खंय आतां तरी हांवें केस काडूंक वशयत गी म्हणून. आनी देवान म्हणलें खंय आतां जाल्यार तुवें वशयत.
आतां जाल्यार तुवें वशीत. तेदा साधू सुंदर सिंगान देवाला विचारलें खंय 2 फावटी हांव विचारलें, तुवें वचूंक सोडूं न्हय. 3रे फावटी विचारतना वचूंक सोडलें. कित्याक म्हणून ताका देव ताका म्हणलो खंय, कित्याक म्हळ्यार आतां तुका केल्शा लागीं म्हजे विशयांत उलोवंक चड वेळ मेळ्ळो देखून म्हणून. आतां तुका केल्शा लागीं म्हजे विशयांत उलोवंक चड वेळ मेळ्ळो देखून. कितें समजलें तुमकां? साधू सुंदर सिंग सोम्याची सेवा करतालो, पाटलाव करतालो, ताका परगट करतालो. पूण तो परगट करच्या त्या सोम्याक हर एकल्याक ताजी वळख दिवच्या खातीर देव ताका कशें तयार करतलो पळया. देखून हांवें साबार पुट तुमचे कडेन सांगिल्लें आसा. एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगत आसतना जेजू विशयांत उलय. कोण जेजू विशयांत उलोवंक शकता? या कोण जेजू विशयांत खरेंच उलोवंक कितें म्हणटात खुशी व्हरता? कोण जेजू विशयांत सारकें जाणा मात्रेन कोण जेजूक वळखाता आनी ताका चिटकोन रावला आनी ताका आपणाचो सर्वस्व करून घेता तो मात्र. हांगा अर्गां दिवंक तुमकां अवकाश आसतना एका भयणीन उक्त्यान मागिल्लें म्हाका आतां उडास आसा. ती जेजू कडेन मागून आयिल्ली की सोम्या म्हाका तुजी खरी वळख खंय मेळटा, म्हाका थंय आपोवन व्हर म्हणून. म्हाका तुजी खरी वळख खंय मेळटा थंयसर म्हाका आपोवन व्हर म्हणल्या वेळार सोम्यान ताका तिका ह्या जाग्यार आपोवन हाडिल्लें. आनी तुमी जायतेन आयकलां जावं पुरो तिणें उबें रावन हांगा अर्गां दिताना म्हाका तुजी खरी वळख खंय मेळटा थंयसर म्हाका आपोवन व्हर म्हणून तिका हांगासर आपोवन हाडिल्लें. क्रमेन कितें जालें, जेजूची वळख मेळटा मेळटा मेळटाना आज ती हांगा ना. आनी कोणाची वळख जाली, आनी कोणाची वळख जाली. देखून जेजूक सांडून आज ती जेजू फाटल्यान वेच्या बदलाक आनी कोणा फाटल्यान वचून आसा. हें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जावनूच. जेजूची खरी वळख तुका जाल्या वयतर त्या घडयेंत तुवें आनी हांवें कोणाक चिटकोन रावचें, कोणाच्या सावळ्यांत रावचें, कोणाचो पाटलाव करीचे. देखून आज बऱ्यांतली बरी शिकून येदोळस भावान दिली आयच्या वाचपाचेर. पण आनीक गुंडायांनी या आमी आनी समजून घेवया. सगळो आवाजवर जुवांसो वांजेल आवाजवर 10 वळी एकतावन तुमी आयकल्यार पळय वयर कितें बरयलां? बऱ्या गवळ्याची वोपार. बऱ्या गवळ्याची वोपार. कोण दिता? बरो गवळीच दिता. बऱ्या गवळ्याची वोपार कोण दिता? बरो गवळीच दिता. कित्याक त्याच आवाजवरांत 7व्या वळीच्या वयर कितें बरयलां? जेजू बरो गवळी. आनी तो बरो गवळी कोण म्हूण? ह्या बऱ्या गवळ्याच्या वोपारींत बरो गवळीच कोण तो बरो गवळी म्हूण सांगता? देखून आमी म्हणटा सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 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 पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या गवळ्यांक सरस्वती देवान विसरून काडना आपल्या परजेचे गवळी केले म्हणून भाव विजयान आमकां बरें करून हांगा देवाचे उतार काडून दिले. वय मू आबेल बरो गवळी जावन आसलो, आब्रामी गवळी, इजाकी गवळी, जाकोबी गवळी, जुजई गवळी. वय मू ताज्या उपरांत दाविदी गवळी. ताज्या उपरांत साबार गवळ्यांक प्रवादी जावन विसलें. आमोसाकी निंगी तो कितें करतालो? आमोस बकरां सरयतालो आनी सिकामोर रुखांची हें करतालो, कितें म्हणटा तें पोस करतालो. देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान ह्या बऱ्या गवळ्या विशयांत आनी तसो जावन असो बरो गवळी एकलोच तो म्हणून आमकां दाखोवन दिता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया
जो असो शुभ वर्तमान वस्वर 10 आनी वळू 11 तावन हांव बरो गवळी. हांव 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 बरो गवळी. पूण ह्या पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या गवळ्यांक विंचून काडल्या उपरांत तांचो गवळी कोण जालो? आबेलाचो गवळी कोण जालो? आब्रामाचो गवळी कोण जालो? या जुजेचो गवळी कोण जालो? या दाविदाचो गवळी कोण जालो? ते गवळी जाल्यार तांकां गवळी नासतना तांच्या स्वाधीन दिल्ल्या शेळ्यांचो पोस करून तांकां जालेंगी जावंक ना. देखून बऱ्या गवळ्यान विंचून काडल्या गवळ्यांक जाय तो बरो गवळी विंगड करूंक जायना. त्या बऱ्या गवळ्याक आमी घट्ट धरून रावल्या मात ताणें विंचून काडलेली गवळी मात्र आपल्या शेळ्यांक सरयतात. आतां जेजू सर्गा सोडून वयच्या पयलें आमी वाचता जुवांच्या वंजलांत वचवर 21 आनी 15 तावन सिमोन पेद्रूक 3 फावटी कित्याक विचारता? ऐका, सिमोन पेद्रूक जेजू 3 फावटी विचारता. जॉन चॅप्टर 21 वर्स 15 तावन जेवून जातस जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारी लागलो, सिमोन जुवांच्या पुता, हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय? 12 जाण आसात, एकलो गेला वसोंदी 11 जाण आसात. ह्या 11 जाणां पैकी हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गे? ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. खरेंच तूं म्हजो मोग करता जाल्यार जेजून कितें म्हळें पेद्रूक? आय लव यू जीजस, आय लव यू जीजस, आय लव यू जीजस म्हळ्यार जायना. कितें म्हळें जेजून सिमोन पेद्रूक? म्हज्या शेळयांक सरय न्ही, तुज्या शेळयांक. आज गवळ्यांनी सरयचे सोम्याच्या शेळयांक. पूण थोडे फावटी कितें करता आमी आमच्यो त्यो शेळयो करून दवरता. एक फावटी न्ही 3 फावटी विचारलें. दुसरे फावटी परत जेजून विचारलें ताका. कितें विचारलें? परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी, सिमोन जुवांच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे? खरेंच तूं म्हजो मोग करताय गे? पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हणालो. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परतून जेजू सांगता, खरेंच तूं म्हजो मोग करता जाल्यार म्हज्या शेळयांक सरय. तिसरे फावटी सारता, खरेंच तूं म्हजो मोग करता? वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता. आनी तिसरे फावटी जेजू म्हणालो, तर म्हज्या? जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. शेळयांक मात्र न्ही, बोकऱ्यांक. शेळयो तिके थंड, शेळयो तिके शांत. वय मग गोळ्या फाटल्यान येतात, बोकरे इल्ले आडवाट्याक येतात. तेन्ना तांकां ओडणाची गरज पडटा. बोकऱ्या बरी जाल्ल्या वेळार, शिंगां आयल्या वेळार, आडवाट्याक गेल्ल्या वेळार ह्या बऱ्या गवळ्याच्या सवलेन तुमकां दवरचे खातीर तिके आडवाट्याक गेल्ल्यांक फाटीं ओड हाडचें पडटा. देखून तो तिसरे फावटी जेजू अख्या सिमोन पेद्रूक म्हणालो, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. बोकरे इल्ले जब्बर वय की न्ही, इल्ले जोर वय की न्ही, इल्ले काल म्हणटा तुंटारी म्हणटात, तुंटारी म्हळ्यार इल्ले पोखरी वय की न्ही. तुमी पळोवना गे शेळयांक वचून फाटल्यान हाडचें, ह्या आनी एका बोकऱ्या वचून शिंगांक लागून झगडचें, पळोवना तुमी. पूण शेळयो पाप. देखून आमी शेळयो घे बोकरे घे म्हळ्यार आज कळटलें. देखून तो जेजू आपल्या शिसां पैकी सिमोन विचारता, तूं म्हजो मोग करताय गी? वय जेजू मोग, तूं म्हजो मोग करताय गी? वय जेजू मोग कर. कितलो म्हजो मोग करताय तूं? सांगूंक जायना तितलो. कितलो म्हजो मोग करताय तूं? सांगूंक जायना तितलो करता. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. शेळयांक म्हज्या दितूं सरो, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव. शेळयांक म्हज्या दितूं सरो, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव. तूं म्हजो मोग करताय गे? तूं म्हजो मोग करताय गे? कितलो तूं म्हजो मोग करताय तूं? कितलो म्हजो मोग करताय तूं? देखून आमी काल ह्या बऱ्या गवळ्या फाटल्यान गेल्या पावना. आतां बरो गवळी विंचून काडटा आनी एका गवळ्याक ताच्या शेळयांचो पोस करच्या खातीर ताणें विंचून काडलेल्या गवळ्या मुखांतर तेज्या शेळयांचो तो पोस करता. देखून वडोली आमी आयकले न्ही, आमी वाचता एजेकियेलाच्या बुकांत आवाज वर 30 आनी 4
इस्रायलच्या गोवळ्या विशयान ते आमकां सविस्तार तरान आयकोंक मेळटा. ऐका एझेकियल चॅप्टर 34 एका वळीन तावन आयकूया. वयर कितें बरयलां? इस्रायलाचे गोवळी. इस्रायलाचे गोवळी. इस्रायल परजे खातीर देवान तांकां चलोवच्या खातीर, सांबाळच्या खातीर आनी सारक्या वाटेन तांणी चलच्या खातीर गोवळ्यांक विसरले. पूण ते गोवळी कितें जालें? ऐका, सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. एझेकियेलाक पावलें, प्रवाद्याक पावलें. आतां गोवळी दुसरें जावन आसले सांबाळचे. हांगा प्रवाद्याक एझेकियेलाक देवाचें उतर येता. कितें म्हणून येता? मनशा पुता, इस्रायलाच्या गोवळ्या विरोध प्रवाद कर. प्रवाद्या मुखांतर इस्रायलाच्या गोवळ्यांक देव कितें करता? बेश्टायता. मात्र न्ही, सांगयता कितें म्हणून? प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, आपणाक कसं पोसतात त्या इस्रायलाच्या गोवळ्यांचे खटा. पळया न्ही, गोवळ्यांनी कोणा पोसीचे? पूण हांगा कितें बरयलां? आपणाकच ते पोसतात. शेळ्यांचो तांकां कांयच पडोवन वचोंक ना. तसल्या गोवळ्यांचे काटा. काटा म्हळ्यार कितें? सत्यानाश. ते आसोनी कांय प्रयोजन ना. आपणासूच पायजो जोड नासात. आनी गोवळ्यांनी हिंडाक पोसूंक जाय न्ही. गोवळ्याक विंचला कित्याक? एका पुडाऱ्याक विंचला कित्याक? एक पुडारी आसा ताका विंचतात कित्याक? लोकांक फुडें व्हरूंक वय मू, फाटीं व्हरूंक फुडें व्हरूंक, मुखार व्हरूंक. तशें एका गोवळ्याक विंचतात कित्याक? शेळ्यांक बऱ्यांतलो बरो सरो दिवंक, शेळ्यांक पोसूंक. पूण हांगा शेळ्यांक पोसच्या बदलाक ते आपणाकच पोसतात देखून तांचे खाटा. तुमी दूद पियेतात, लोवेची वस्त्रां न्हेसतात, सरबेल्या बोकऱ्यांक मारतात, पूण हिंडाक तुमी पोसिना. पळया न्ही, आपणा फायदा. आमकां बरें जाल्यार पुरो. आज आमच्या समाजान तेंच आमी पळयता भाव भयणीनो. कुटुंबांत तशें जाता की कुटुंबांत एका बापायन पळय चिंता, एका बापायन काल ताजे विशयान चिंता केली तर बायलेचें पडोवन वचना, भुरग्यांचें पडोवन वचना जाल्यार तशें कुटुंबां कितें जातात? एका कुटुंबांत बापूय कितलो वावर करता वय मू. कित्या खातीर? आपल्या पोतीन आनी भुरग्यांक पोसच्या खातीर वय मू. तशेंच आतां एका कुटुंबांत तशें जाता. त्याच रितीन एका वाड्यांत एका गुरकाराचें काम कितें? एका वाड्यांत पदवी किती, अधिकार गी, सेवा. सेवा कोणाची? आसलेल्या सर्वांक, वाड्यांतल्या सर्वांक फुडें व्हरूंक. एका पुडाऱ्याचें काम हेरांक फुडें व्हरूंक. लिडर म्हणटा आमी. लिडर म्हळ्यार कितें? वन हू लिड्स. कोण? फुडें व्हरता, मुखार व्हरता. पण हांगा कितें पळयता आमी? ते सरबेल्यात, ते पुष्टिखानां खातात, पूण हिंडाक तुमी पोसिनात. पूण तांच्या हाताखाल आशिल्ल्यो शेळयो प्रभागेटी जाल्यात. आतां आमच्या हातूंत हें आत्मीक जिणेंत पळया. आमकां दिल्ल्या गोवळ्या मुखांतर आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी पुश्टी जाल्या गी, हे आमी बागेटी जाल्या. दीस वेता वेतान आमी आमच्या आत्मीक जिणेंत, आमच्या भावार्थांत बरशा पातें विश्वासपणांत, आमच्या देवास्पणांत, हे आमच्या बऱ्या आदारच्या जिणेंत आमी सदां कितें फाटीं फाटीं वेता गी, ह्या आमी आमकां दिल्ल्या गोवळ्या वरवीं आमी मुखार वेता. हांगा जावंक पुरो दिल्या ही ओपार गोवळ्या विशयांत आनी शेळ्या विशयांत. पण मागीर जेजू उलयता तो बरो गोवळी आनी आमी ताज्या हिणांतल्यो शेळयो. आमकां आत्मीक पोस दिवच्या विशयांत हाज्या पयल्यान सांगलां तुमकां इसायाच्या बुकांत. हांव 50 वळी 1-3. आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 1 to 3. बरो गोवळी कितें करता? ऐका, तुमी तान लागलेले न्हू, तान बगयता, उदकाशी येया, बरेंतलें बरें उदक पिवंक दिता, तुमचे कडेन दुडून तरी येया, तुमकां सगळें तयार करून दिता. दुडू नासता विकतें घेया. न्ही, तुमचे कडेन दुडू खाणयेन तुमकां दिता. विकतें तुमी दुडू नासतानाच येया आनी घेया आनी खाया. येया, फारीक करी नासता दाका सोरो. न्ही, पळया न्ही, धर्मार्थ फारीक करी नासतना, पयशे दिनासतना येया आनी घेया आनी खाया.
पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक करता? आत्मीक पोषण भाव भयणीनो, तुम्ही हांगा शुक्राच्या शनिवाराचे येवनी ह्या वस्तेरेंत येवन तुमकां आत्मीक पोषण मेळना जाल्यार आमी आमचो फायदो पळोवन आमी काम केल्यार आमकां मिसून काणी कांय प्रयोजन ना. तसल्यांक तो खंडीत काण देगेक दवरता. आज सबाज आनी गवळे आसले तशे दुस्पाटल्यात, शेळ्यो तांकां सांडून गेल्यात, बऱ्या गवळ्यांक सोदून गेल्यात. देखून तो हांगाय तशेंच जालें. वास मुखार. तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायता? आतां बरो गवळी आपल्या शेळ्यांक कितें करता? पसवो सरो मेळटा, सोमी म्हाका विशेव प्रशांत उदकात, सोमी म्हाका आपो पसवो सरो मेळटा, सोमी म्हाका विशेव प्रशांत उदकात, सोमी म्हाका. पासवो सरो खावन शेळ्यो बगतात की ह्या पुटपुटीत जाता. थोडी हांगा गायरां आमी पळयता, हांगा थंय ओलांबे घालून सोडटात, कांय आसना तांकां खावंक. थोडी घरांत पोशिल्ल्यो गायो आसात, सिंधी गायो, जर्सी गायो पळयल्या तुमी, तांकां बांदिल्या कडेन बरें बरें तोंडान घालतात, बरें बरें ते काले म्हणटात फीडान घालतात. आनी ती कशी आसात? कशी आसात? तुमी पोशिल्लीं ती कुंगडां न्ही, ब्रॉयलर 40 आनी 5 दिसांनी ती कशी जातात? बागेटीन जातात. पुटपुटीत जायना ते. कित्याक? सकाळीं 2 सांजेर हाडटात आनी घालतात, खावयतात वय मू वय की न्ही. उदकान मागीर विटामीन आनी काले म्हणून दुसरें टॉनीक बसयतात वय की न्ही. कित्याक? तांच्या फायद्याक न्ही, तुमच्या फायद्याक. तांकां फुटफुटीत करूंक आमकां कळटा. ती फुटफुटीत जाल्यार आमचो फायदो. ह्यो बोकड्यो, बोकरे, गोरवां, गायो, ह्या कुंगडां, ह्या दुकोर फुटफुटीत जाल्यार आमकां फायदो. आत्मीक रितीन आमी हेरांक फुटफुटीत करीचे भाव भयणीनो. फुटफुटीत करचे, सुटसुटीत करीचे. देखून हांगा आपोवणें कितें म्हणटा मुखार? सत्रायेन म्हज्या आयका, सत्रायेन म्हजें आयका, आनी बरें खाण तुमकां बरें मेळटलें. खाण, बऱ्यांतलें बरें खाण मेळटा की ना आमकां? दिलां की ना सुम्यान? कितें तें खाण कालच्या दिसा सारकें आमकां समजलां? देवाचें बऱ्यांतलें बरें आत्मीक खाण तो दिवन आसा तुका आनी म्हाका आमकां. देखून आत्मीक पोशण आमकां ताणें जोड दिलां. देखून ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल तुमी सदांच रावाचे भाव भयणीनो. देखून वडोल आमी गायलें, येशू मेरा चरवाहा, येशू मेरा चरवाहा, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह. हरियाली हरियाली जीवन में, जीव जल देता है जीव. हरियाली हरियाली जीवन में, हरियाली जीव जल देता है जीव जल. पासवो सरो केदाळे सुक्या बात्यान न्ही, खंयचें तुका पौश्टीक करता? सुक्या बात्यान गे, सुकें तण गे, या 5वें तण. तुम्ही पळयलां 5वें तण गाय दूद दिवच्या गायक दिल्यार दूद चड दिता की उणें दिता? तेन्ना सुकें भात्यान घाल्यार. देखून आज आमी दिता न्हू पळय न्ही पौश्टीक खाण. हांव तुमकां आनी 17 आयका. आनी पाकवान्नां खावन तुमी दादोशी जातले. पाकवान्नां आमकां देवाच्या वतान पाकवान्नां मेळटात. सर्गीचें खाण आमकां मेळटा की जें कितें आमकां संवसार दिना तें सकट देवाच्या उतरांत आसा. देखून तांकां तुमकां बऱ्यांतले बऱ्यो शिकोवण्यो हांगा खंय सरी सोदून गेल्या मेळच्यो नात. पळया न्ही जेजू तुमचो कितलो मोग करता पळया. जेजू तुमचो कितलो मोग करता पळय. ताणें विसरून काडलेल्या सेवा कामकांत साक्रामकांत बऱ्यांतल्यान बरें तो दिता की ना. आनी थोड्या फावटी आमकां तें नाका. हें बऱ्यांतलें बरें आमी सेवल्यार आमी आनीक बरीं जाता, आनीक आमी घटमूट जाता, आमच्या भावार्थान भशेन पती विश्वास बनता, आनीक आमी तीर रावता म्हणल्यार आमकां नाका. ह्या खाणा खातीर नासा जाल्या खाणा खातीर तुमी अशें ना. कालच्या दिसा आमी आयकलां पोशण दिता तसल्या खाणा खातीर आमी वावरी जाय. आनी हें खाण कोण दिता? बरो गवळी दिता.
आणि तो बरो गवळी कोण? आता पाठी यायच्या शुभवार्ता म्हणे देखून जेजू म्हणालो हांव बरो हांव बरो गवळी. बरो गवळी बोकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. दिला ताणे दिता म्हणून सांगिल्लें पयलें, हें आपल्या शिष्यां सांगिल्लें, पूण जें कितें ताणें सांगिल्लें जीव दे लागीना. खुर्सार उमकाळून रगत व्हरून खुर्सार मारून जीव दे लागीना आनी त्या वरीन जिवीत दे लागीना. तो शिवाय दुसरो कोणूच ना भाव भयणीन, दुसऱ्या कोणाकच तुमच्या दोळ्या मुखार दवरनाका. दाविदाक इस्रायल परदेस बरो गवळी जावन विंचून काडणी, पूण दाविदान कोणाक मुखार दवरलो? कीर्तन 23 वळी 1 वयर कितें बरयलां? कीर्तन 23 आनी वळी 1 बरो गवळी. वयर कितें बरयलां? बरो गवळी. बरो गवळी. आनी पयली वळ कितें म्हणटा? सर्वेस्पर म्हजो गवळी. आनी सर्वेस्पर म्हजो बरो गवळी. कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो बरो गवळी. ताजे वानी बरो कोणी आसा? ह्या जेजू प्रास बरो कोणी आसा? ताजे बरो एक गवळी, एक मेस्त्री, एक शिक्षक, या एक इश्ट मेळूंक साध्य आसा ना भाव म्हयने. ताजे वानी व्हरतो कोणूच ना. देखून तो तुका मेळ्ळा तर आनी तुवें ताका घट्ट धरलां जाल्यार तुजें जिवीत सदांच सुफळ दादोसकायेचें. देखून आमी म्हणटा येसू है सच्चा गडरिया हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है. यीशु है सच्चा गडरिया हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है. कितली बरी कंताना आसात न्ही. कोण जेजूच्या पाटल्यांत, कोण जेजूच्या सावळ्यांत, कोण जेजूच्या आसऱ्या खाल जीवन आसात. पळया न्ही तांकां कसलें जिवीत लाभलां. केदींच तें जेजूक सांडून सोडून वचनात. कितले कश्ट येवन दीत, कितलो अपमान जावन दी, कितली निंदा जावन दी. जेच्या पांयांत ताळ्या, जेजूच्या सावळ्यांत घट्ट सदां काल. आतां मुखार वास. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय. कितलें सत पळया न्ही गे. कामाक रावल्ले आमकां वडयली बरे दाखले दिले भाव विजयान. कामाक रावल्ले तांचे म्हणल्यार बरी ते पोस करतात गे. आतां तुमच्या भुरग्यांक बेबी सिटिंगाक दवरतात. तुमच्या भुरग्यांक तुमी पळयल्या बरी ती पळयतात. ते तुमच्या भुरग्यांक खावंक दिल्लें ती खातात. खंय तुमी बरें बरें व्हरून दिलां बेबी सिटिंगाक पळयताल्या काळे वेळार ताका दी, दूद दी आनी कालें सेरेलाक दी आनी कालें ती हॉर्लिक्स दी कॉम्प्लान दी म्हणून तयार करून तुमी दिल्या रे. भुरग्यांक दितात गे ती. पूण तुमी तुमच्या भुरग्यांक कशें पळयतात? हांवें तुमकां एकटी सांगिल्लें न्ही की आवय ऑफिसाक येताली आनी घरा काम करतल्याक तेणें सांगलें हाळे भुरग्याक सांबाळ, विसारलेलें सकट दी, ताका तुमी बेश्टें रडय नाका. जायत मॅडम म्हणाली. घरा काम करतली आनी ऑफिसाक गेली भुरग्याक हेज्या हाताखाल दिवन. आनी उपरांत सांजेर येतना भुरगें रडता रडता दोळ्यांतल्यान दुखान गळोन गळोन रडता. भोवमान भोवमान किंकराटे मान रडता. हिणें ताका जोर केलें साकर न्हेक. तुका सांगिल्लें भुरग्याक कित्याक रडयलें तुवें? विसारलेलें सकट दिजें म्हणलें मग. वय मॅडम विसारलेलें सगळें दिलें. कितें दिलें? मिरसांग विसारली दिली म्हणालो. आवय दिताय? आवय जाल्यार मिरसांग दिती. साबार जाणांक एक जावं पळय एक ल्हानशें एक घडीत हांगा देवाचे उतार म्हणटा कामाक दवरलो जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय. आमी जायते वेळ सांगला तुमच्यो वस्तू हेरांक दिया तुमी वापरूंक सांबाळटा ते पळया. भाड्याचीं घरां तुमी भाड्याक दिया. एका वर्सा उपरांत तुमी घरा वचून पळया कशीं आसतात. दिल्ल्या बरीच आसतात गे. ह्या तुमच्यो गाडयो हेरांक वापरूंक दिया. पाटीन दितना तश्यो दिल्ल्या बरीच आसतात गे. आमच्यो गाडयो आमी कश्यो बऱ्यो करून उदक घालून शॅम्पू घालून बऱ्यो करून दोन नितळ दवरता. कोणी दुसऱ्यांची वापरूंक दिल्यार आमी बरें करून दोन पाटीन दिताय. खंयची वस्तू हांगा देवाच्या उतार तेन्ना सांगता भाड्याक दवरलेले कामाक दवरलेलो तो गवळी न्हय. तूं गवळी न्ही. आनी बोकरे ताचे स्वंत आनी ताका तूं तशें जाल्यार तुजो हुस्को येना. काय मोर वस म्हाका कितें म्हणलें बरी.
ताका कामाक दवरलं कितें करता? देखून सुणे वागट येता तें पळयतच तो बोकऱ्यांक सोडता. हांवें सांगलें न्ही तुमकां, आवय आसा आनी मोदोर्न आसा. ओके, आवय घरान आहा, मोदोर्न आसा आनी भुरग्याक सांबाळटा. धाकटें भुरगें ते जालांत खेळटना थंय एक वाग धांवून येता. तेन्ना जाल्यार मोदोन कितें म्हणटा? भितर ये वाग आयलो म्हणटा. भुरग्याक भितर धांवून ये वाग आयलो म्हणटा. वय मू पूण आवय आसली जाल्यार कितें करता? धांवून वचून भुरग्याक आरोवन धरता आनी वागाच्या घासांतले फरक इतलोच. बऱ्या गवळ्याक आनी कामाक दवरलेल्याक फरक इतलोच. सुणे वागाट येता तें पळयतच तो बोकऱ्यांक सोडता, बोकऱ्या सोडता आनी पळोवन धांवता. तुमकां सांगिल्लें न्ही, देवाच्या उतार दितल्या एका पास्टराक सकट सांगता मेळिल्ली. ते एक जाण आयले, मुसुकू म्हळ्यार काडलें मग तांची वळख दाखयनासतना गणकण येवन आयले आनी तांणी फरमायलें जिवाची आशा आसल्यार हांगाच्यान वसा म्हणून. कोणाक जेजूक घट्ट जावन रावंक जाय ते रावा, कोणा जिवाची आशा धांवा म्हणून सकट धांवले. थोडे मात रावले, उरले सकट धांवले. त्या दाळ तांणी मागीर तोंडा घाल्लें काडलें आनी म्हळें खंय एका देवाच्या उतार दितल्याक आतां हांगा मात रावले. हे मात्र खरें जेजूच्या मोगान जेजूचो पाटलाव करनासचे. हांकां मात देवाचें उतार दे, उरले पुरांग कापाटी काले म्हणटात शास्त्रां बरी कितें म्हणटात फारिजावां बरी जेजूच्या मोगान येवंक नात. आतां खऱ्या हातूं जेजूच्या मोगांत आसले खंयच्याय परिस्थितीन जाल्यार जेजू सोडून वतात गी? सांगा. या जेजू तांकां सांगता की बऱ्या गवळ्याच्या हातांत हांव आसा, म्हाका कोण सांबाळटा? आतां थोड्या दिसां पयलें 4-5 दिसां पयलेंच थंय सिडनीन जाल्लें घडीत मारमारी इमॅन्युएल बिस्पाक एकल्यान वचून सुरी घालतना सुमार जाण आयले, धांवून आयले आनी 4-5 जाणांनी सुरी घालतल्याक धर्न ह्या बिस्पाक मार इमॅन्युएलाक तांणी बचाव केलो. जाल्या घाय जाल्यात, 4-5 घाय जाल्यात ताच्या कुडी, पूण हांकांय 4-5 जाणांक घाय जाल्यात. पूण कशें पळय, खऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल आसतना गवळ्यान मात्र तांकां सांबाळचें, तोय धांवंक ना. मात्र न्ही खऱ्यो शेळयो आशिल्ल्यो ताज्या सांगाता कश्यो येतात पळय ताका सांबाळूंक, ताका संरक्षण दिवंक. गवळी शेळ्या पासत जीव दिता वय मू. पूण हांगाय पळय खऱ्या गवळ्याच्या हातांत आसलेल्यो शेळयोय कश्यो त्या गवळ्या भोंवतणी येवन ताका राखतात पळय. म्हळ्यार त्या शेळयांनी त्या खऱ्या गवळ्यात कितें जोडलां? कितें जोडलां? जिवीत जोडलां, खरो मोग जोडला, खरें खाण, खरें कितें म्हणटात पोशण जोडलां. देखून नाजाल्यार जावं तें आसलें. देखून जेजू खातीर आतां जायत्या शिशांनी जायत्या जेजूच्या पाटलावतांनी जेजू खातीर कित्याक जीव दिलो? कित्याक जीव दिलो? जेजूतान तांकां जिवीत मेळ्ळां. देखून जेजूतान तांकां जिवीत मेळ्ळां. सगळ्या शिसांक कसलें मरण फावत जालें एका जुवांक एकल्याक सोडल्यार. पळय न्ही त्या बऱ्या हाताखाल तांकां जिवीत मेळिल्लें. देखून निमाणी घडी तरी त्या गवळ्यांत ती पयस सरनात, त्या गवळ्याच्या सावळ्यांतच रावतात. कसली परिस्थिती येवन दी जेजू घट्ट धरन तितून पर्यंत तूं जेजूक वळखा लायगी म्हणलें गरजेचें. उरले तुजे पोसकरच्या हातांक सांगलें न्ही गे सुणे वागाट येता आनी सुणे वागट बोकऱ्यांक धरून दुस्पाटायता. कामाक रावलेलो फोळटा, कित्याक तो सांबाळाचो मनीस. बोकऱ्यांची ताका चिंता ना. कामाक दवरलो मनीस तूं ना, ताका कांय फरक पडना. हाज्या पयलीं हांवें जायते दाखले दिले. आतां ते दाखले दिता थोड्यांक देवाचें उतार कितलें सत म्हणलें स्विकार करच्या बदलाक देवाच्या उतरा विरोधूच येतात. देखून सोम्याच्या सेवेंत आमी कामाक दवरलेले न्ही भाव भयणीनो. कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें जेजूचो तुका खरो मोग आसा जाल्यार तूं जेजूक सोदून येताय, जेजूक तूं विश्वासी रावताय. कसली परिस्थिती येवन दी, कोणी सांडून दीत, कोणी वचून दीत, पण हांव विश्वासी रावतां. बऱ्या गवळ्याची तुका खरी वळख जाल्या तर पळय न्ही जेजूक धरून व्हरतना शिस सकड पळून धांवले वय मू आनी पयशिल्ल्यान ताचो पाटलाव करताले.
वय मू पूण जेजू खरेंच वळख काडल्या उपरांत जेजू खरेंच वळख काडल्या उपरांत पवित्र आत्मा तांच्या देवान आयिल्ल्या उपरांत ते पळून धांवले गे धैर्यान तांणी जेजूक परगट केले साक्ष दिली आमी वाचता आपोस्ताच्या कृत्यां 4:19 धैर्यान ते उलोवंक लागले पळयांनी तांकां कितलो मोग जेजूचो मात्र न्ही जेजून तांची कितली जतन केल्ली म्हणल्यार तांकां समजता वाचते Acts chapter 4:19 पूण पेद्रून आनी जुवान तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमावे खंय तावन मेळ्ळें ताका धैर्य जेजूक धन व्हरतना हे पळोवन धांवल्ले पूण आतां या तूं धैर्यान उलयचें जाल्यार पळयांनी गे हे फुडें जेजूक वळख काडल्या उपरांत बरो गवळी म्हूण स्विकार केल्ल्या उपरांत ताजो पाटलाव केल्ल्या उपरांत जेजून तांचे खातीर केल्लो त्याग तांचे खातीर जीव दिला म्हणलें समजल्ल्या उपरांत जेजू खातीर ते जीव दितात कित्याक जें कितें जेजून आपल्या शेळ्यां पासत केलें जेजून विंचून काडलेले गवळी आतां हेर शेळ्यां पासत देखून जेच्या पावलांनी चलचें तेज्या वाट्यान चलचें ताजो पाटलाव करचो म्हळ्यार तशें भाव भयणीनो आमी सकयल शेळयो वय पूण शेळ्यां सपोज करूंक वडोन सांगलें न्ही कित्याक पेद्रूक विंचलें सर हे म्हज्या शेळ्यांक म्हणून जेजू तसले गवळी जावचे खातीर देखून तो आमी वाचता एजेकियेलाच्या बुकांत ऐका अवस्व 30 आनी 4 आनी वळ 4 तावन मुखार ऐका अस्कत्यांक तुमी गट करूंक नात खरे गवळी कितें करतात तांच्या हाता खाल दिल्ल्या शेळ्यांक गट करतात आतां हांगा गट करचें म्हळ्यार कितें आतां हांगासर तुमकां खाणान दिवन पिवानान दिवन गट करचें गे बरें बरें जेवण दिवन आमकां खंयच्यान गट जायचे देवाच्या मोगांत आमी गट जायचे भावार्थांत आमी गट जायचे मात आमच्या विश्वासपणांत आमी गट जायचे आमच्या विधेयपणांत आमी गट जायचे आमच्या सेवेंत आमी गट जायचे पूण हांगा इस्रायलच्या गवळ्या विशयान कितें म्हणटा तुमी अस्कत्यांक तुमी घट करूंक नात पिडेस्तांक तुमी बरें करूंक नात पिडेस्त म्हळ्यार कसले पिडेस्त कुडीन पिडेस्त न्ही आत्मीक पिडा आत्मीक अस्कत काय आज जायते जाण आमी कुडींत बळवंत आसा कुडीन घटमूट आसा पूण आत्म्यांत आमी शेळलेल्या देखून हांगा वस्तिरेत्रे वेळार इनर हिलिंग म्हूण आसा इनर हिलिंग म्हळ्यार तुज्या जिवाक संबंद जाल्ली भलायकी मागीर ताजे उपरांत सकाळीं निमाणे दिसा डेलिव्हरन्स म्हूण आसा आत्मीक भलायकी आत्म्याक लागली ती अस्कत काय आत्म्यांत आशिल्लें तें सकट वायट कोठेपण अशुद्धपण काण तुजो आत्मो घट करूं देखून पिडेस्त म्हळ्यार खाली कुडीन पिडेस्त न्ही आतां जावं पुरो हांगा गवळ्या आनी पिडेस्त शेळयांक म्हळ्यार जावं पुरो मार जाल्ल्या या गाय जाल्ल्या बोकऱ्यांक शेळयांक तांकां तांचे गाय बांदचें जावं पुरो पूण आमकां हांगा गाय बांदीचे कसले आत्मीक गाय कशें जाता आत्मीक गाय आमचे ते कशें जातात आमच्या पातकां वरवीं ती पातकां धुवन काडची कोणें देवाच्या उतरान देखून ते गाय तुमी बांदूंक नात वाट सुकलेल्यांक तुमी पाटी हाडूंक नात निंगी पोळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय वड म्हाका पयसरूंक सोडनाका पोळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय वड म्हाका पयसरूंक वाट सुकोन गेल्ल्या आमी सकट वाट सुकोन गेल्ल्या ह्या बऱ्या गवळ्यान जेजून आमकां फाटी हाडलां ना ताच्या हिंडांत कशें आमकां सताची वाट नितीची वाट जिविताची वाट उजवाडाची वाट मोगाची वाट शांतीची वाट समाधानाची वाट ससनाच्या जिविताची वाट दाखोवन आमकां फाटी हाडलां देखून वाट सुकोन गेल्ल्यांक तुमी सोदूंक न्हू वचोंक नात सांडलेल्यांक तुमी सोदूंक नात आनी गट आसलेल्यांक तुमी जबरदस्तेन चलयल्यात गट आसले म्हळ्यार गट आसलेल्यांक तुमी जबरदस्तेन चलयल्यांत म्हणून पुष्टी आतां म्हणजे आतां
नुस्ती काल म्हणटा बोकरे आसात शेळ्यो आसात तुमच्या फायद्या खातीर गिरेस्तांक तुमच्या फायद्या खातीर वापरचें कोण म्हणटात न्ही आसात न्ही आमच्या नांव काडूंक नाका म्हाका आतां एकलो आनी ताणें कोणाक पुराय पॉकेट केलां आनी कोणा पुराय कोणशाक घालां आमच्या देशांत आमचो देश असो वडील वता तुमकां कोणाक ताणें लागीं केलां ताका जाय जाल्ल्यांक गिरेस्तांक देखून आमकां जाय जाल्ल्यांक आमी लागीं करता आमकां नाका जाल्ल्यांक आमी पयस करता ना बरो गवळी हर एकल्याक एकाच रितीन सगळ्यांकी 5 सरो सगळ्यांकी नितळ उदक थोड्यांक मात इल्लें चड थोड्यांक उणें न्ही तें आमच्या समाजान जाता वाड्यान जाता हे आमच्या जावं पुरो ह्या देशान जाता पूण जेजूच्या सेवेन तें जावंक नजो सगळ्यांकी 5 सरो एकच तरान मेळा जाय कोणूच गवळी नातलो देखून म्हजे बोकरे शिंपडले आनी रानवट मनच तेंच्या घासाक सांपडले न्ही आमी पळय सांपडलेले हांव बरे गवळी नासतना ह्या बऱ्या गवळ्याची आमकां वळख दिवचें कोणी नासतना हांवें सांपडलो 33 वर्सां ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल म्हाका कोणी घालूंक ना पूण 30 वर्सां पयलीं जेन्ना हांव ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडलो जेजूच्या हातांत त्या दिसता हांव सुरक्षीत हांव भद्र आनी त्या दिसान कोणाक हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला दाविदान ताज्या दोळ्या मुखार कोणाक दवरलो दाविदान कोणाक ताजो गवळी म्हूण स्विकार केलो त्याच प्रमाणे त्या दिसा हांव फाटल्या 30 वर्सां जावन ह्या गवळ्याक मुखार दवरल्या वरवीं आज भाव भयण पौश्टीक कान न्ही कुडीचें आत्मीक कान ददोशी वाट सुकोवंक ना ताजे उपरांत भावार्थान जावन दी बरेशान जावन पातयेन जावन दी कोणाचें आयकोन कितें कितें आयकोन वाट सुकोवना जेजू घट्ट जावन रावला देखून सांगलें जेजू म्हजो हिरो तूं म्हजो गवळी म्हूण सांगता तुज्या वाटेन हांव तूं म्हजो गवळी म्हूण सांगता कितें सांगताय तें हांव करता हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव वाडटा हांव हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव वाडटा देखून हांगा आशिल्ल्या तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी ताका आमच्या दोळ्या मुखार दवरच हर एक घडी मुखार म्हजो हिंड हर एक पर्वताचेर आनी हर एक दोंगराचेर भोवंक लागलो म्हजो हिंड आख्ख्या संवसारार शिंपडलो आमी कित्याक शिंपडटा म्हणलें म्हाका समजना भाव भयणीनो आतां म्हाका ह्या बऱ्या खऱ्या गवळ्याची वळख जाल्ल्या उपरांत 30 वर्सां हांव ताका एकल्याच विश्वास रावला पूण आमी पळयता ह्या खऱ्या गवळ्याची वळख जाल्ल्या उपरांत कित्याक आमी शिंपडटा कित्याक आमी जागे बदलिता या कित्याक आमी साबा बदलिता या कित्याक आमी कोणाचें आयकून सांपावले म्हणटात न्ही तेका फाटी प्रवाद्यांक आयकून कित्याक तुमी होगडायलां जिवीत तुमकां मेळिल्लें कित्याक तुमी होगडायल्या ती करपा तुमकां मेळिल्ली देखून आमी हातूंत स्थिर रावचे आनी की चड आनी चड ताका वळखोवच्या खातीर ताका जाणा जावच्या खातीर ताका विश्वासी रावच्या खातीर देखून हांवें म्हळें कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता देखून 7व्या वळींत हांव सरस्पर देव कितें म्हणटा आयका एजेकिएल 34:7 देखून गवळ्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयका म्हज्या जिवाचो सापूत उलयता तो सर्वेस्पर देव म्हज्या हिंडांत लुटलो आनी गवळी ना जावन तो रानवट मनजातींचे खाण जावंक पावलो देखून म्हज्या गवळ्यांनी म्हज्या हिंडांची पर्वा करूंक ना बगार आपणाकच पोसले आनी म्हज्या हिंडाक पोसोंक ना देखून गवळ्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयका पळ्यांनी जेन्ना आमी शेळयांक ह्या बऱ्या गवळ्या सशी हाडीन हांव सरस्पर देव त्या दाळ गवळ्यांक कितें सांगता दावी वळ कितें म्हणटा सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांव म्हज्या गवळ्या विरोध आसा म्हज्या गवळ्या विरोध आसा प्रवाद्या मुखांतर ह्या गवळ्या विरोध देव रावला म्हणलें देव सुद्दां दाखोवन दिता थंयसर फाटी मागीर इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50:6 वळ 10-12 आयका Isaiah chapter 56 verse 10 to 12
थंय इस्रायलच्या गवळ्या विशयांत प्रवाद्या मुखांतर देव कितें सांगता ऐका. इस्रायलाचे पारेगार कुरडे इस्रायलचे पारेगार कुरडे तांकां गिन्यांना तांकां गिन्यांना ते मोने पेटे ते मोने पेटे तांच्यान बोंकूंक जायना. एक एक शब्द वापरला पळया भाऊ भयणीन. हें आतां वाचून सांगचें. हें खाली तुमकां बरयलां कितें वाचून सांगचें. इस्रायलचे गवळी या इस्रायलचे पारेगार कुरडे पारेगार पारेगार म्हळ्यार गवळी. आड पडोन ते सोपणेतात आड पडोन ते स्वप्न येतात. न्हीद तांकां पसंद न्हीद तांकां पसंद. ते खावगी पेटे पळया न्ही एक एक शब्द वापरला पळय. खावगे पेटे ते केदींच दादोशी जायना. केदींच कितलें केल्यार दादोशी जायनात. अशे आसात समजणी नातलेले गवळी. देखून तुवें सांगिल्लें उतार कितलें सत पळया. शेळ्यांक पोसच्या बदला ते आपणाक कसं पोसतात. ते खावगे पेटे. मात न्ही मुखली वट सांगता. तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट धरून वेता. हर एकलो आपापलो फायदो जोडूंक सोदता. आनी तो म्हणटा येया हांव दाका सोरो हाडटां. नाकभर सोरो पियेव्या. फाल्यांचो दीस आयच्या परींच आसतलो. वा आयचे प्रास चड दादोस संवसारी जिवीत विलासी जिवाना विलासी जिवाना. भाव भयण ती दादोस काय न्ही. तो वावर न्ही सोम्याच्या गवळ्यांनी करचो. सगळ्यांनी दादोशी जायचे. सगळ्यांकी सोरो मेळाचे. सगळ्यांकी नितळ उदक ते पिवन मेळाचे. आनी तो पासवो सोरो म्हळ्यार कितें काडच्या शिकोवण्यान कळ्ळां आमकां देवाचे उतार. मात न्ही तें जीव दिवचे रगत कितें पवित्र आत्म्याचें देणें. हें जोडल्यार मात्र आमकां हें जिवीत लाभता. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कोट खंयच्यास हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक पळयान गी. देवाचें उतार जावन सकाळीं पोशान. आनी आत्म्याची कितें म्हणटात तुका पवित्र आत्म्याची त्या लावण्या मागणी जाल्यार मात्र तुका जिवीत. हें सोडून दिवच्या खातीर देखून शिसा मुखांतर तेंच दिलें. आतां जेजूक वळखल्या शिसांनी कितें केलें. देवाचें उतार प्रगट केलें मात्र गी. देवाचें उतार सत मानतल्यांक कितें लाभलें. पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलें. आनी जेजू सगळें ती एकवटली. बऱ्या गवळ्या सांगता ती एकवटली. संवसारांत आसतना तो एकवट जेजू सवय मात्र न्ही मेल्ल्या नंतरी ससनाच्या ससनाक खंयच्या हिंडांत ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हिंडांत आतां आमी आसा तर हांवें जायते फावटी सांगलां हांगासर जर तर आमी ह्या जेजू सवय एकवटल्या तर मेल्ल्या उपरांत आमी जेजू सवय एकवटता. हांगा आमी सभेंत एकवटले. हांव सेवका सवय एकवटले. हांव संस्थांत एकवटले. हांव ह्या समाजांत एकवटले तर खंडीत जावं. देखून म्हाका हे म्हणटात कितें म्हणटात हे डिनॉमिनेशन आसात न्ही आमचे सारके जाल्यार सरकार डिनॉमिनेशन आसात गी सांगा. दादले बायलां म्हणलो भेदभाव आसा गी. ग्रेस्त दुबळो म्हणलो भेदभाव आसा गी. बदलाक कोलोसाकारां पयल्या पत्रां 3:11 कितें म्हणटा ह्या नव्या जिवानांत कसलोच भेद ना. ऐका कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11 ह्या नव्या जिवानांत ग्रेक आनी जुदेव सुनात केल्ले आनी सुनात करी नातलेले अनागरीक सितियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. पळया न्ही जेजू खरेंच तुमी तुमचो सोमी म्हणून ह्या बरो गवळी म्हणून स्विकार केला तर असो खंयचोच भेद आसो नजो. हांव व्हडतो ल्हान हांव ग्रेस्तो दुबळो हांव पयलो तो मागीर कशें सगळ्यांक एकाच रितीचें खाण एकाच रितीचें पोशान. आनी पळयता न्ही एकाच सारकें सगळ्यांक हें मेळना जाल्यार खाण मेळना जाल्यार सकयल शेळयो कश्यो आसतात. थोड्यो बागेट्यो आसतात गे. थोड्यो फुटफुटीत आसतात गे. कश्यो आसतात. आतां पोल्ट्रीन तुमी कोंगडा पळयल्यार खंय 1-2 आसो बरो कांय पिडा येवन तिके असकत पूण एक कशी आसता. हांव थोडे फावटी पळयता ह्यो विडियो पळयता मनजातींच्यो सुकण्यांच्यो या पोसल्या गाय या आनी कितें बोकरे आनी पुराय पुडपुडितात सक्कड. कित्याक म्हळ्यार लांबाव एक हांवें पळयलां थंय चायनांत आनी खंय हजारांनी लाखांनी करोडांनी ते पुराय उत्पादन करतात. एकूच सारक्यो आसात. कित्याक म्हळ्यार तांकां दिला तर कितें सवलत्यो म्हणटा आमी तांकां दिवचें खाण जावं दी तांकां दिवचें पिवण जावं दी एकूच सारकें सगळ्यांकी आनी परत क्वॉलिटी प्रोडक्ट एकूच सारकें. तुकल्यार म्हळ्यार तुकचें न्ही तुकल्यार म्हळ्यार समजा मू वेंग एकूच सारक्यो खंय इल्लेशें 5 ग्राम चड या उणें तितलेंच. हाजो अर्थ कितें सगळ्यांकी देखून ना पासवो सरो दीत
सोमी म्हाका चेव दिता प्रशांत तळ उदकात सोमी म्हाका अळे वो तेही फाटल्यान एकलो जोशुआ म्हणलो बसला आमच्या ऑजीचो पूत तो हांगा वस्तिरित्रा वेळा येवन ताका वेळ आसतना हांगा बसतालो आनी आयकतालो आनी हांगा गायन करतना सगळ्यांनी हात उबारून ह्या सगळ्यांनी ते कितें म्हणटात डान्स करतना तो म्हणटा हांगा इतलें बरें आसा गी ल्हानसो भुरगो 3ऱ्या क्लासींत आसा हांगा इतलें बरें आसा गी कोणाक पळोवन एकल्याक पळोवन गी एकल्याक पळोवन गी सगळ्यांकी सांगाता पळयल्ल्या वेळार हर एकलो हांगा बरें करून चीत दिवन आयकता हर एकलो बरो हांगा ताळयो पेटता हर एकलो बरो गायन करतना सकाळ सांगाता म्हणून गायन करता वय मू म्हळ्यार हर एकल्याक कोणाक इल्लें चड कोणाक इल्लें उणें म्हणून बघता जाल्यार सांगा न्ही हांगा देवाची उतर दितना थोड्यांक इल्लें चड थोड्यांक इल्लें उणें गी सगळ्यांकी मागीर सत म्हणटल्यांक देव जेजू दितना कुरपा दितना म्हाका इल्ली चड दिता तुमकां इल्ली उणी दिता गी सत म्हणटल्यांक भेदभाव ना देखून आत्तां कितें वाचलें कोलोशियन चॅप्टर 3:11 ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातलेले अनागरीक सितियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो आमी खऱ्या गवळ्याच्या हातांत आसा जाल्यार देखून तुवें ह्या एका जाग्यार तुमी पळयतात ना भेदभाव सगळ्यांक एकाच रितीन कोणाक वयर कोणाक सकला ना एकूच सेम ट्रिटमेंट कोणी येवन दीत कितलो ग्रेस येवन दी कितलो दुबळो येवन दी ह्या दुबळ्यांक इल्ली चड रियायती आसा हांगा तांचे कडेन आमी रेतरेचे कितें पयशे घेना हांगा रावल्यार काना जेवणाचे पयशे घेना तांकां रावंक दिता तांकां इल्ली चड रियायती आसा नाजाल्यार स्पेशल ट्रिटमेंट कोणाक ना स्पेशल ट्रिटमेंट एकूच सगळ्यांक देवाचें उतार आत्मीक पोशण हांव कित्याक तुमकां असलें दाखले दिता म्हळ्यार बरो गवळी तुका म्हाका आमकां उणें करिना म्हाका इल्लें चड तुमकां इल्लें उणें दिता गे जेजू वो जेजूचो मोग हांवें सांगचें आतां आमी करची सेवा न्ही वो ताणें विंचून काडलेले सेवा मुखांतर आमकां जेजून दिवचें खाणी जेजून दिवचें पोशान देखून सारी एकल्या एकाच रितीन अवकाश कितले नात सगळ्यांक अवकाश आसात की ना थोड्यांक मात्र आसा थोड्यांक नात गी कोणाक अवकाश जाय आसल्यांक अवकाश मेळोना गी म्हळ्यार जेजूक पळया न्ही तुमी चड आनी चड लागीं सरतना तुमची उर्बा चडयता मात्र न्ही आनी तुमची समजूनी तुमची जानवाय तो वाडयता सडयता आनी खंय आसलें आमी खंयसर हाण पावयलां आमकां देखून केदाळ आमी उपकारी मनान आसाचे केदाळ ताका अर्गां दिवंक आमी फाटीं सरचे न्ही म्हणजे वडिलांनी सांगलें न्ही ताजे विशीं सांगूंक बऱ्यांतलो बरो गवळी आमकां मेळ्ळा जेजू थंय बऱ्यांतलें बरें खाण बऱ्यांतलें बरें पोशण मात न्ही त्या जेजूक वळखल्या घडये तो जिवीत आमकां मेळ्ळां खंयच्या रितीर जिवीत खंयच्या रितीर न्ही खंयचें जिवीत म्हळ्यार कशें पयलीं जीव आसलो आतां जिवीत मेळ्ळां सत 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 आमकां कळीत जालां सता रुपार मोगा रुपार निती रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार मात्र जानवाय रुपार सक्ते रुपार आत्म्या रुपार आतां थोड्यांक सबार काळतावन येतल्यांक जावं पुरो सबार काळतावन हें खाण पौश्टीक आत्मीक खाण खावन आज घट्ट जाल्यात तुमच्या बावटां बरोबर थोडीं जावं पुरो नवीन नवीन तयल्यात आज पूण आज हेरांक मेळिल्लें तुमकांय मेळटा पूण एंत आमी सदांच सेवन आसल्यार आमी कितें जाता घटमूट जाता देखून आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानाक जेजू कितें म्हणटा ते धांवतात ते तुका सोडून वेतात पूण जेजू कितें करता हांव बरो गवळी हांव परत्यान जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आज जेजू मारिपात आमी कशें जेजू बापाक वळखला जेजू मारिपात खरेंच तुमी जेजूक बरो गवळी म्हूण स्विकार केला तर आज हांवें आनी तुवें आमी जेजू मारिपात बापाक वळखा जाय जेजून आमकां बापाची वळख दिल्या की ना आज जेजू थंय बापाची सारकी संपूर्ण वळख तुका आनी म्हाका आमकां जाल्यार जेजू खरो गवळी बरो गवळी श्रेश्ठ गवळी एकूच गवळी नीज गवळी म्हणल्यार आमी सत मानदेची दुसऱ्यांनी तुमकां कोणाची बापाची वळख दिवंक जाता गे सांगा खंयच्याय संवसारीक गवळ्यांनी तुका आनी म्हाका आमकां बापाची खरी वळख दिवंक जाता गे ह्या कोणी सांता सांतिनेन ह्या खंयच्याय सेवाखानी दिवंक जाता पूण बापाची खरी वळख तुका आनी म्हाका आमकां कोणा मुखांतर हांवें सांगलां लोकाच्या वांजेलांत 10 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 22 कितें म्हणटा जेजू
सगळे म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केला. पूत कोण म्हणून बापा शिवाय. ऐका, बापाचे करी वळख जाय जाल्यार जेजूक तुमी लागीं सरा, जेजूक ऐका, जेजूक वळखा, जेजू कितें सांगता तें करा. संपूर्ण बापाची वळख तुमकां जाता. बापा विशयांत पूत कोण म्हणून पूत कोण म्हण बापा शिवाय, बापा शिवाय हेर कोणूच नाही. हेर कोणूच नेना. बाप कोण आणि म्हणून बाप कोण म्हणून पुता शिवाय, पुता शिवाय आणि कोणाक पूत बापा विशान कळीत करून कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नाही. कोणूच नेना. जेजूक वळखाल्या भाव म्हण जेजू मारी पात आमकां बापाची संपूर्ण वळख जाल्या. देखून तो जुवांच्या वांजेलांत वचो सौदा वळणो जेजू कितें म्हणालो जॉन 14:9 फिलिपा इतलो काळ हांव तुज्या सांगात आसो न्ही. फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगात आसो न्ही. हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणे म्हाका पळयला ताणे बापाकी पळयला. पळया न्ही जेजू मारी पात आमकां बापाची वळख जाल्या संपूर्ण तरान. दुसरे गवळी आमकां आसले तुमच्या आमच्या जिवितांत जायते गवळी आयिल्ले गेले वैगी मू. बापाची वळख जाल्या की तांच्या मारी पात तुका आनी म्हाका आमकां एका खऱ्या निजा देवाची वळख जाल्या गी. म्हाका जावंक ना, म्हाका जावंक ना. ह्या संवसारी गवळ्या मारी पात बापाची खरी वळख म्हाका जावं ना. म्हाका बापाची संपूर्ण वळख जाल्ली ह्या खऱ्या गवळ्या मारी पात. आनी तो जावन आसा कोण तो जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गे तावन तो देवलोय सोदून म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी तुका सोदून आयले तुजे थंय व्हड म्हाका पयसोरूंक सोड. सर्गेंत हांव देवान आयला सोदून तुका म्हाका आमकां आयला. देखून सर्गेंत हांव आयिल्लो सर्गार कोण आसा म्हूण तुका आनी म्हाका आमकां सारकें सांगूंक शकता. देखून आस्ताच्या हातांत पडा म्हणचे कितले प्रसंग मनशांच्या हातांत पडा नाका तर कोणाच्या हातांत पडा सरस्वतीच्या हातांत पडा. तेय बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडा. कोण तो बरो गवळी देखून आतां मुखार एका जुवांस वांजेला वसवर्दा आनी वळ मुखार. तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दिता. पळय तो वळखता. तूं ताका वळखता जाल्यार खरेंच जेजू तुका वळखता. आज तुकाच न्हय सर तूं खरेंच जेजूक वळखताय गी म्हणून. खरेंच तूं जेजूक वळखता जाल्यार तुवें कांय भिवची गरज ना. जेजू तुका वळखता आनी तुका वळखता देखून तुज्या हर एका गरजान तो तुका पावता. तो तुका सांडिना सोडिना. खंयच्याच रितीन तो तुका पयस करिना. आमी त्या एजेकियेलाच्या बुकांत वाचता न्ही अवस्वर 30 आनी 4 आनी वळ ऐका 12 तावन हांव तांची जतनाय घेतलो. जशे एक गवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. पळय जेजूक तूं खरोच गवळी म्हूण बरो गवळी म्हूण स्विकार केलें. हांव तांची जतनाय घेतलो. आतां तुजी म्हजी आमचें जतन कोण घेता? जेजू आमची जतनाय घेतलो. उपरांत 13वी वळ हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो. तूं आतां ताचे पयस गेला जाल्यार जेजू तुका आनी म्हाका आमकां राष्ट्रा मदलो भायर काडटलो विंसून विंगड दवरतलो. परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो. परक्या देशांत आसा जाल्यार परत्यान हांव तांकां एकठांय करतलो. कशें इस्रायल प्रोजेक्ट पळय ते शिंपडलेले वय मू. आतां इस्रायलांत आतां इस्रायल म्हणटात पळय एक्चुअली जुदे पुरो संवसारार शिंपडलेले. तांचे म्हणल्यार राष्ट्र नातल्ले तांकां. जुदेवांक तांचे म्हणल्यार राष्ट्र नातल्ले पूण सगळ्या संवसार शिंपडलेल्या जुदेवांक परतून सरस्प्रदेवान कशें सांगाता हाडलें आनी तांकां इस्रायल म्हणल्या देशांत तांकां वस्ती करूंक म्हळ्यार तांकां एकवट येयले. तशें हांगा कितें म्हणटा राष्ट्रा मदले हांव तांकां एकठांय करतलो आनी तांच्या काशा देशांत परतून हाडटलो. पळया न्ही हें उतार कशें जालां. काशा देशांत तांकां बसयल्ल्या त्या गांवांत बसयल्ल्या देशांत हांव तांकां परतून हाडटलो. इस्रायलाच्या दोंगरांचेर फालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्यांचेर हांव तांकां सरयतलो. बऱ्या सरोवान हांव तांकां पोसतलो. पळया न्ही तो सरयता की ना.
यीशु मेरा चरवाहा, यीशु मेरा चरवाहा, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, हरियाली हरियाली जीवन में हरि जीव जल देता है. हांवूच ताका बऱ्या सरोवान वचतलो आनी इस्रायलाचे दोंगर तांच्या सरोवाची सुवात जातली. बऱ्या जाग्यार हांव तांकां सर येतलो. खंयसर बरो जाल्यार मेळटा, सरो मेळटा थंयसर हांव तांकां सर येतलो. आमी कितले बागी पळया भाव म्हण, हांव तुमकां भोगता येना ना, पूण हांव देवाचे उतार वाचून वाचून ह्या भावांक आयकतना आमी निसाकी बागी, बरो सरो आमकां आत्मीक सरो. बऱ्यांतली बरी शिकून तुमी आयकली सकाळीं. आतां परतून दनपार आयकतल्यात रेका शुक्रार शेनवारा वस्त्र तळ कितले आमकां पासवो सरो, बऱ्यांतलो बरो सरो तो आमकां दिवन ताका दादोश करता. ते बऱ्या सरोवाचे सुवातेचेर ते विशेव घेतले आनी इस्रायलाच्या दोंगरांचेर पुष्टीक सरो तांकां मेळटलो. विशेव पळया न्ही, एकाच जाग्यार आमकां विशेव मेळ्ळा तर, शांती मेळ्ळा तर, समाधान मेळ्ळा तर आमकां थंय वचून रावया म्हूण जाता. थंय आमकां सकाळ तो सांज म्हणसर अशें बसून आयकया म्हूण जाता जाल्यार तो विशय वय न्ही. हांगा थोड्यांक भाव भयणीनो आतां आमकां विशेव मेळ्ळा जेजू तें बऱ्या गवळ्या थंय संवसारी मनीस येवन हांगा बसून एक वर बसून जाता, तांकां एक वर तरी बसून जाता. म्हाका कोणाक येवन मेळोंक जालें, हांवें सांगलें सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां म्हणसर मागणें आसा ये म्हळ्यार ना खाली 5 मिनटां मेळोंक जाय म्हाका. 4 वरां उपरांत जाल्ल्या उपरांत रिती जाल्ल्या उपरांत येवन मेळ्ळी की म्हणटात. विशेव ना तांकां. पूण तुका आनी म्हाका आमकां जिच्या पांयां तळा ते कोणता म्हळ्यार पासवो सरो मेळटात, सोमी म्हाका विशेव दीत प्रशांत नितळ उदकात, सोमी म्हाका आपो प्रशांत जागो. हांगा आवाज आसलो काल राती. आज सकाळीं 4 वरांतून आवाज इतले गरनाळे फुटल्यात हांगा, इतले फुगेट्यो फुटल्यात, मागीर इतले बॉम्ब पडल्यात हांगा. तुमच्या गांवांत पडल्यात त्या हांव नेना पडल्यात गी पूण आतां हांगा भितर बसून आसतना आमकां आवाज आसा गी, आसात गी. पळय न्ही कितले शांत विश्वासो जागो. आनी हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो. आतां सरोंचे ताणे जावं परत ताणें आमकां विसरून काडला, पूण सरयता तो. हांवें सांगलां आमी ताजो ताळो मात संदेश तो. हांगा तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन उलयता, सभा रितीन तो उलयता, ताजे उतरां आमकां उलयता, गाण्यां मुखांतर उलयता, ह्या साक्षे मुखांतर उलयता, ह्या खंयच्याय हांगा जाल्ल्या बऱ्या कामां मुखांत उलयता कोण सेवा गे. ताळो आपल्या सेवाकांचो संदेश देवासो, सर्गेंत हांव धाडलो ताणें संदेश मोगासो. ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश सर्गेंत हांव धाडलो ताणें तसो आमकां सरयतलो. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो. हांवें साबारपटी सांगलां कोण पळय हांगा सांडलेले आसात जाल्यार तुमच्या घरांत कुटुंबांत तो हाडटलो, भिये नाकात. तुमी कोणाक वण हाडी नाकात. वेळ येतना तसो आण येतालो. जुआंस म्हणजे 6 आनी 4 कितें म्हणटा? जॉन 6:44, जॉन 6:44 कितें म्हणटा? म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडले करीत. ताका कोणाकी सरशी ओडल्या करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना ना. देखून हांव सांगता कोणाक वत्ताय करिनाकात भाव भयणी, कोणाकच वत्ताय करिनाकात. कित्याक ताका गुत्ता भूक लागलेल्या वेळार खाण सोदून येतात. भूक लागलेल्या वेळार खाण, ताण लागलेल्या वेळार उदक सोदून देखून हांवूच म्हज्या सुकलेल्यांक पाटी हाडटलो. वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, घायेल्यांचे घाई बांदतलो. पळय आनी हांगा आयिल्ल्या उपरांत आतां वस्ते रितीन ती आसलेली ती जावं पुरो पयल्या पिड्यावर येवन ती वळवळटले. वस्ते रितीन आयिल्ल्या उपरांत देवाचे उतार दिवन आयकून जेजू तांचो कितलो मोग करता म्हणलें, तांकां कितलें तांकां तो रक्तान सांबाळटा म्हणलें कळयल्या उपरांत हांवूच तांचे गाय बांदतलो. हांगा वस्ते रितीन आयिल्ल्या उपरांत कितल्या जाणांक धैर्य, कितल्या जाणांक कितें म्हणटात तांच्या जिवितांत हांवें सांगलें न्ही भेम भिरांत कावजिनी आकाद निरासपण एकसरपण सुलवणी या कितें म्हणटात झडाई भर वजें हें सकट घेवन आसात. विशय कोण दिता? कश्टांत येयल्या नो ये
वजन बोगतेल्यानो येया दितलो विषय. कोण दिता विषय? बरो गवळी जेजू दिता तुका म्हाका आमकां विषय. देखून हांवें जायते सांगला तुज्या खंयच्याय परिस्थितींत, तुज्या जिणेच्या खंयच्याय कश्टांत, जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां, सुखांनी दूख रसललो तसो सांबाळता तुका. जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां, दुखांनी सुख रसललो तसो सांबाळ. बेश्टें कंतार न्ही सत. हांव सुद्दां तांकां तांचे गायिल्ल्यांचे गाय बांदतलो. पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो. हांव तांकां न्यायनितीक अनुसरून पोसतलो. पळया न्ही ताज्या हातांत पडल्या उपरांत ताची वाट तो आमकां दाखयता. न्याय नितीन तो आमकां चलयता. कितें बरें आसा तें सादारूंक आमकां वाट दाखयता. आमकां आड वाटे वचूंक तो दिवचो ना. हांव वाट म्हणलो आमकां सिदा वाटेन चलयता. आनी बरो गवळी शेळ्यांक वांगड्या तिंगड्या वाटेन चलयता गी. आं बरो गवळी शेळ्यांक आतां तुमच्या हाताखाल शेळ्यो आसात, बकऱ्यो आसात आनी कितें आसात, तुमी तांकां हेने गुंडोवन गुंडोवन व्हरतात गी एका बऱ्या रस्त्यान सिदा रस्त्यान व्हरतात. आनी जेजूय आमकां तशेंच चलयता. सारक्या वाटेन न्याय नितीन हांव तांकां चलयतालो. उजवाडाच्या वाटेन हांव तांकां चलयतालो. हांव संवसारचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत ताका जिविताचो उजवाडांत हांव तांकां चलयतालो. देखून आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानीक आनी कितें म्हणटा जेजू? ह्या हिंडान नातल्ले हेर बोकरे म्हाका आसात, तांकांय हांवें लागीं हाडी. आतां आमी ह्या हिंडांत केदाळ आयिल्ल्या, जल्मातावन आयिल्ल्या गी मदें आयिल्ल्या. आं थोड्यांक आमकां म्हाका 33 वर्सां लागली ह्या हिंडांत येवंक वय मू. आनी थोड्यांक जावं पळय भाऊ स्टॅनी म्हणटा 9.5 वर्सां म्हणून, भाऊ आमचो एंड्रू म्हणटा 35 वर्सां म्हणून, आनी दुसऱ्यान सांगलें हांवें आयकना. जाल्यार तुमकां कळीत आसा वय मू, वय की न्ही. आतां हेरांकी तो हाडटलो आज ना फाल्यां. हेरांकी तो हाडटलो आज ना फाल्यां. तें ताजें काम. तो अवकाश दितलो. आतां वस्ते रितीन कितलीं जाणां ह्या वस्ते रितीन 50 आनी 100 जाणां आसलें, 16 जाण नवीनच जेजून हाडलें तांकां. ताजें उतार आयकूंक, ताचो सोरो तांणी सेवंक, ताजें उदक नितळ उदक पिवंक जेजून हाडलें तांकां. आतां तांचे मारी आनी जायत्यांक तो हाडटलो. देखून भाव भयणीनो आमी त्या विशयान चिंता करचे न्ही. देखून हांवें जायते सांगलां वत्ताय ना, वत्ताय करिनाकात. हांगा आयिल्ल्या उपरांत ताच्या सावळेंत रावंक, ह्या ताच्या हाताखाल जिवंक मात एक सत्राय. देखून ओडोल आमी गायलें न्ही गे. सोमी म्हजो गवळी देखून सो जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव. जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव. जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव. जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव. जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव. जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव. जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो, म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगासो. जावच्याक हांवें सेवाक ताच्या राजासो, करच्याक हांवें मोग म्हज्या पेल्यासो. एपडी ताजे जशें आयिल्ल्या उपरांत तो तुका म्हाका आमकां सांडिना. तो आमकां बऱ्यांतलें बरें दिता भाव भयणीनो. हें दोळसा तुमकां कळना तें. जेजू तें आयिल्ल्या उपरांत तुमकां आनी म्हाका आमकां बऱ्यांतलें बरें मेळ्ळां गी ना. हां बऱ्यांतलें बरें जिवीत शांती समाधानाचें मोगा मैपासाचें दया काकुलतीचें सुटकेचें सोडवणेचें मात्र न्ही सगळें हाळू केलां ताणें आमकां. नाजाल्यार आमच्या माथ्यार कळ्ळें पळय वजें भर आमी दवरून जेयलां ह्या संवसाराच्यो रिती रिवाज्योर आनी कांय कायदे कानूना आनी हाचें ताच्या आज्या ताच्या गुलामपणाक आसलें गी ना. आनी चड आनी चड पातकाच्या गुलामपणांत आमी आसल्या. आज तें वजें काडलां गी ना. कोणें बक्षिलां तें? बऱ्या गवळ्यान आमची पातकां बक्षून आमकां ताची कितें म्हणटा ताच्यो शेळयो जावन स्विकार केला. देखून मुखार ऐका. ते म्हजो ताळो आयकतले. देखून ते म्हजो ताळो एक दीस आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो. आतां सकड एकच पिटी हांगा आयिल्ले जाल्यार आनी मुखार कळ्ळें काम उरलां. पळय न्ही गे होय की न्ही. आतां बॅच बॅच तुमी पुरा पोसतात कोंबयांक आनी काय बकऱ्यांक दुकरांक बॅच बॅच मानतात वय मू. पुरो एकच पिटी आज ती येवन जालां जाल्यार आनी मुखार कळ्ळें कामां.
देखून तांकां त्या वेळार त्या काळार वय मू तांकां जेजू हाडटलो वेळ येताना ते ताका सोडा. आतां जावं आमकां थोड्यांक हें भाग पावस जालां आनी थोड्या वर्सां उपरांत आनी थोड्यांक ते पावस जातले. हाच्या पयल्या आतां आमकां जेन्ना मेळोंक ना दुसऱ्यांक मेळिल्लें ना. आपोसाच्या काळार आमी आसले तांकां मेळटाना आमकां मेळिल्ले आमी नासले वय मू. आतां आमकां मेळटाना आनी मुखार येतल्यांक आतां मेळ्ळाय उपरांत मेळटा की ना. देखून तो जेजू म्हणटा तांकांय हांव म्हज्या हिंडांत हाडटलो आनी अशें एकच हिंड जातलो एक सीण जातलो आनी एक गवळी जातलो. देखून ताणें सांगलें वन इन क्रायस्ट. देखून ह्या हिंडांत हाडा शेळयांक विंगड करिनाकात. ह्या गवळ्याची वळख दिया खऱ्या निसा गवळ्याची वळख दिया जेजूची आनी सगळ्यांक जेजूच्या हिंडांत हाडा. तो जावं दी तुजो मुजो आमचो एकल्याचो बरो एकच नीज श्रेश्ठ गवळी. आनी तशें हाडल्या उपरांत आमी कितें जाता हांच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका आमी कितें जाता तशें आमी जेजूच्या हिंडांत आयल्या तर जो आमचें पयलें पत्र वचो 3 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा देवाची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं जाता. जेजूच्या हिंडांत येवचें म्हळ्यार जेजू मारिपात बापाक वळखून आमी बापाची भुरगीं जाता. आमी देवाची भुरगीं. बरो गवळी आमकां जेजू तुका आनी म्हाका आमकां विंगड करिना. धर्म जात कात कुळी म्हणून विंगड करिना. तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता मुखार ऐका वास पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हणून आपोवंक कशें जालें आमी देवाची भुरगीं. जेजून आमकां एका हिणांत एकवटावन आज बापाची खरी वळख दिल्या देखून आमी जाता देवाची भुरगीं. देखून हांवें म्हणलें आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजू. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोग. जेजून आमकां कशें पोसलां कशें पोसलां ताजें मांस दिवन म्हणजे ताजें उतार दिवन ताजें रगत दिवन म्हणजे पवित्रत्म दिवन ताजे सगळें एकवटोवन आज तो देवा सोपूत. कालच्या दिसा आमी आयकलें न्ही की साऊल आसलो पावल जाताना निमान कितें म्हणटा Acts chapter 9 verse 20 Acts chapter 9 and verse 20 साऊल आसलो पावल जाल्या उपरांत पावल कितें म्हणटा जेजू कोण जावन आसा साऊल गळाई करिनासता सिनागोगांनी वचून जेजूस देवा सोपूत देखून जेजूस हांव आनी तूं आमी एकवटतना आमी जाता देवाची भुरगीं. जेजूस आमी एकवटलेल्या करीत आमी देवाची भुरगीं जायना भाव भयणीनो. एक उडास दवरा. जेजूक बरो गवळी म्हूण स्विकार करन जेजूस आमी एकवटलेल्या शिवाय आमी देवाची भुरगीं जायना. जुवांस वंजेला वचो 12 जुवांस वंजेला वचो 1:12 आमी देवाचें भुरगीं जावचें भाग ताणें जोडलें. कशें ऐका जॉन चॅप्टर 1 verse 12 पूण आपणाक स्विकार केल्या जेजूक स्विकार केल्ल्यांक बरो गवळी म्हूण स्विकार केल्ल्यांक खरो मेस्त्री म्हूण स्विकार केल्ल्यांक खरो शिक्षक म्हूण स्विकार केल्ल्यांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वचपांत ह्या नांवाचेर जेजू म्हणल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. तरी आमी कशीं देवाची भुरगीं जाल्या बाप्तिस्मा वरवीं गे तुमकां बाप्तिस्म दिल्ल्या वरवीं गे पवित्र स्नान दिल्ल्या वरवीं गे आमी कशीं देवाची भुरगीं जाता ताका स्विकार केल्ल्या वरवीं आनी ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरलेल्यांक कितें कसले हक्क ताणें जोडले देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें जोडले आनी आमी देवाची भुरगीं कशीं जाता आतां आयका मुखली वळ ऐका. ती जल्माली आमी जल्माल्या न्हय रक्ता मासा वरवीं न्हय आमी देवाची भुरगीं वा कुडीचे सैमीक आवय बापायच्या कुडीच्या सैमा वरवीं न्हय हांव आनी तूं आमी देवाची भुरगीं वा मनशाचे कुशे वरवीं ह्या मनशांनी कुशी वेल्या देखून हांव देवाचो भुरगो हांव देवाचें भुरगें मनशाच्या कुशे वरवीं न्हय बगार देवा वरवीं. देवान आमकां ताजें भुरगीं करून स्विकार केलां ताज्या पुता जेजू मुखांतर. जेजू आमी एकवटलेल्या वेळार आमी जाता देवाचीं भुरगीं. हांवें तुमकां सांगलां कोरिंथकारां म्हणलें पयलें पत्र वचो 3:23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 आमी जेजू एकवटतना जेजू बापा सो एकवटला देखून आमी बापा सो एकवटता आनी जाता देवाचीं भुरगीं. ऐका 1 Corinthians chapter 3 verse 23 पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो
पळयान गे आमी क्रिस्ताचे जाल्यार क्रिस्त देवाचो जाल्यार आमी कोणाचें जाता क्रिस्त मारिपात आमी देवाचें भुरगीं ताका स्विकार केल्ल्या वरवीं आमी देवाचें भुरगीं ताच्या नांवाक आमी विश्वासी रावल्ल्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं आतां पाटी आनी वास दुसरें वाचप निजाय की आमी देवाची भुरगीं निजाय की आमी देवाचीं भुरगीं संवसार आमकां वळखना पळयान गे जेजूच्या एकवटांत आयल्या उपरांत संवसाराची न्हय भाव भयण आमी संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखोंक आनी संवसार देवाकी वळखोंक ना पूण मोगाच्यानो आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातले आतां आमी देवाची भुरगीं म्हळ्यार जेजूच्या एकवटांत आसल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं म्हणयत आतां मनीस जाल्यार एकलो देवाचो भुरगो म्हणल्यार जायना आमी म्हणटा सोमेस्त मनीस तुजी भुरगीं तुज्या सारक्या सुरपायेची कंतार बरें आसा पण देवाचें उतर आयकतना आमी काली म्हणलें आसतना आमी देवाचें भुरगीं जायना जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत जेजू आमी क्रिस्ताची क्रिस्त देवाचो आनी त्या वेळार मात्र आमी जाता देवाचीं भुरगीं जेजू एकवटलेलीं ह्या जेजूच्या त्या हिंडांत आसलेलीं मात्र देखून जेजू म्हणालो निमान कितें वाचलें तुवें थंयसर 18वी वळ अशें जातलें एक हिंड तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी जातलो देखून वन इन क्रायस्ट आमी जायचे एक जेजू थंय सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानात आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या हिच्या खानात आमी देखून एक हिंड जेजू सवय न्ही धर्मांत न्ही जातींत न्ही कुळयेंत न्ही भाशेंत न्ही एका साबेंत देखून आमी जेजूच्या त्या कुडीचे सांदे म्हणजे ह्या बऱ्या गवळ्या सांगता आमी जायच्यो ताच्यो शेळयो देखून तो जेजून म्हळें पेद्रूक सर म्हज्या शेळयांक आनी केन्नाच तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन देव नजो तुमी म्हज्यो शेळयो आनी कोणी आमच्यो शेळयो हांवें तांकां म्हज्या तरबेतीन हांवें तांकां सांगात हाडला म्हज्यो न्ही आतां तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो वावर जायचे आमी हर एकल्यानी जावंक कोणाच्यो शेळयो कोणाचे पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे सांतेपणाचे पाटलावदार आमी देखून तो क्रिस्तांव म्हणलें आसलें पयलें देखून सांगलें न्ही आमी जायचे क्रिस्ताचे क्रिस्तांव म्हळ्यार कॉमन सकट क्रिस्तांव म्हणटात पूण हांगा जेजू बरो गवळ्यो म्हूण तो स्विकार करतना आमी जाता क्रिस्तांव न्ही आमी जाता क्रिस्ताचे हे बोकरे मुजे हे दुखोर मुजे हे कोंबे हे कोंब्यो ही पळय मुजी म्हणटा समजता तुमकां तरी आमी कोणाची पुता तूं कोणाचो दादा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें पुता तूं कोणाचो दादा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव आमी जायचे क्रिस्ताची आनी क्रिस्ताची जावच्या खातीर निमाणे दुसरी वळ कितें वाचताय आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातले तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापे जावंक ना पूण तें उगडापे जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखते आमी देवा सारकीं जातले हांव आतां न्ही तें उगडापेन जाताना देवाचें सारकें स्वरूप जेजू देवाचें सारकें स्वरूप वय की न्ही सैमान तो देव वय की न्ही संपूर्ण तरान तरी आमी जेजूच्या एकवटांत आसा तर जेजू बरी आमी जातांव ना फुडें आमी कितें जातलें आतां आमकां कळचें ना पूण आमी ताका रूप ताजें सारकें स्वरूप संवसारांत आसतना आमी आपणायता तर मेल्ल्या नंतर आमी ताका रूप पळयतले कित्याक मेलेल्याच्या जिवंतपणा वेळार आमी कितें जातले आंज जातले आंज खंय आसात देवा समोर आसात वय मू सरकार आसात वय की न्ही देवा समोर आसात ते देवाक पळोवन आसात की ना देवाक वळखून आसात की ना देवाची स्तुती करून आसात की ना मागीर आतां आमकां कितें म्हणून आमकां कळचें ना पूण कितें वाचलें पूण ते उगडापे जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतेले आंजा सवे मेळोन देवदूतां सवे मेळोन आमी ताका प्रत्यक्ष आमच्याच आत्मीक दोळ्यांनी आमी ताका देखतले पूण तें आमी जोडीचे जाल्यार हाच्या पयल्या वचपांत कितें बरयलां Acts chapter 4 verse 8 to 12
ते भाग तुका आनी म्हाका आमकां लाभाचो जाल्यार देवाक आमी रूप सरकार मेळासो या पळयसो जाल्यार आमी कितें करूंक आसा. Acts chapter 4 verse 8 to 12. तवळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो, लोकाच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगाड्या पवित्र आत्म्यान भरल्यार मात्र ही सता मिस्तर गोठ आमकां कळीत जातात बावमेर, ना जाल्यार आमकां हे पळय काणयो जातात. ही कितें बाबा काणयो पवित्र आत्म्याचें ध्यान तुका लाभलां जाल्यार ही सता हे सकड गुटू हे सकड मिस्तर आमकां जिवीत जाता. प्रत्यक्ष तूं काल्पनीक चिंताप न्ही, तूं जियेताय सतांत, तूं जियेताय उजवाडांत, तूं जियेताय मोगान, तूं जियेताय सोम्याच्या एकवटांत. देखून पवित्र आत्म्यान बरलेलो पेद्रू कितें म्हणालो, एक तोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हणून तुमी आमची जडती करतात. पण एक बरो गवळी म्हणल्यार बरी बऱ्या गवळ्याची देख घेवन पेद्रू आनी जो एका तोंट्याक कितें करतात, जेजूच्या नांवान गूण करतात. आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो ते जाणा जावंक गूण केल्या रे, कोणाच्या नांवान गूण जालो, कोणें गूण केल्लो ताका, जेजून गूण केलो. आनी पेद्रून आनी जुवान केदाळ म्हणलें तांणी गूण केलो म्हणून. देखून आमी गूण करता म्हणून तांचे सरशी हाडलो की हेरांकी कोणा सरशी येयलें तांणी. देखून आज भाव बहीण देवाचें उतार दिवन तुजें आनी म्हजें आमचें काम तें. म्हाका स्विकार केल्लो जेजू तुकाय स्विकार करता, म्हाका गूण केल्लो जेजू तुकाय गूण करता, म्हाका बरो केल्लो जेजू तुकाय बरो करता, म्हाका पवित्र आत्म्याचें देणें दिवन ताजो म्हणून स्विकार केल्लो तो तुकाय पवित्र आत्म्याचें देणें दिवन ताजो शीस करता. आज जायचे तुजें म्हजें आमचें काम हें. कशें नातानायल गेलो कोणा सरशी, पिलिपा सरशी, पिलिपान येयलें कोणा सरशी, आंद्रे सरशी, आंद्रेन येयलें कोणा सरशी, निमाणे नातानायल पावलो कोणा सरशी, कोणा सरशी. तें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें काम, एका शिस्ताचें काम तें. तर तुमकां सोमेस्तांक आनी इस्रायलाचे सगळे परजेक इतलें आमी कळीत करता. तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नाझरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हणून खऱ्या गवळ्याची वळख जाल्ल्या त्या घडयेंतल्यान पेद्रून केवल परगट केलो जेजूक, जिवंत जेजूक, जिवीत दिवच्या जेजूक. देखून तुमी ताका नेगारलो, तुमी ताका खुरसायलो. त्याच जेजूच्या नांवान आज हो बरो जाला, त्याच जेजूच्या नांवान तुमी बरी जातात. तांपर एका काळार तुमी ताका स्विकार करूंक ना, आतां स्विकार करा. पळय आनी पेद्रू कितें सांगता, कितें म्हणालो, त्यास नाझरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, त्यास नाझरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन. पळय नांव मात्र न्ही, पदवी जेजून दिल्या की ना पदवी. आपल्याशें सांग, सर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या, तीच पदवी हांव तुमकां दिता. वसा आनी सगळ्या संवसारार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी सगळ्यांक म्हजे पळय स्नान दिवन शीस करा. ताज्या नांवान आनी ताज्या पदवेन हो मनीस बरो जावन तुवें पळया जेजूच्या नांवान तूं बरो जाताय, ताज्या पदवेन तूं बरो जाताय, ताज्या पदवे काल तुकाच तुवें हाडल्यार तूं बरो जाताय. कोणाचे पदवे काल आमी येसय जेजू पदवेदार, ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्व. जेजू पदवेदार, ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्व. दर्यो गाजता, सूर्य लासता, तारा लारांनी ताची महिम. दर्यो गाजता, सूर्य लासता, तारा लारांनी. जेच्या पदवे काल पदवेन तशेंच ताज्या नांवान हो बरो जालो. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काण उडयलेलो फातर तो. देखून आमच्या जिवितांत जेजूक आमी पयस दवरलेल्या वरी आमी कोणशाक पडुल्ल्या. हांव सांगता हांव पडूल न्हू कोणशाक. हांवें संवसारांत आसतना संवसाराक लागीं केलो, संवसाराच्या आवय म्हणटा वडिलांक, संस्थ्याक, पदवेदारांक, म्हाका जाय जाल्ल्या इश्टांक, म्हाका जाय जाल्ल्यांक हांवें लागीं केलो. आनी जेजूक हांवें कोणशान दवरलो देखून म्हजें जिवीत तशें जाल्लें 33 वर्सां. पूण बांदप्यानी निराकासल्या पात्राक जेजूक देदना हांव लागीं केलो, ताका हांवें घट्ट धरून जिवंक सुरू केलें. कितें जाता त्या दाळा तो जाता, तो कोरोस जाला मुल्या फातर. म्हज्या जिविताचो मुल्या पातर. आज म्हजें जिवीत ताचेर हांवें बांदून हाडलां. कोलोसाकारां बरयल्या पत्रां अवस्व 2:6 आनी 7. कोलोशियन चॅप्टर 2:6 and 7. आज नाका जाल्लो पातर म्हज्या जिवितांत जाला मुल्या पातर. म्हणल्यार अर्थ कितें ऐका, क्रिस्त जेजूक
तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून देखून म्हजो सोमी म्हणून, म्हजो बरो गवळी म्हणून, म्हजो देव म्हणून, म्हजो इश्ट म्हणून, म्हजो शिक्षक म्हणून, म्हजो रक्षक म्हणून, म्हजो गुरू म्हणून आसा न्ही गी हर एका म्हज्या कंतरांत. तूं म्हजो गुरू, तूं म्हजो राय, तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो शिक्षक, तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो हिरो केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळां ताचेर रोमोन दवरा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा देखून तुमचो भावार्थ ताचेर दवरा. आनी देवाक सदांच सदांच तुमी दिनवाशीन जाया. ह्या जेजू खातीर निमाणे पाटी यायच्या पयल्या वचपाक 12वी वळ कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता. एकच तें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. पळय न्ही, तुका जिवीत दिवचें नांव, तुका सुटका दिवचें नांव, तुका सोडवून दिवचें नांव, तुका बोगसूंचें नांव, तुका संपूर्ण तरान जैतवंत करचें नांव, तुका महिमेवंत करचें नांव, मादने तुका सर्गाक व्हरून पावचें नांव. एकच तें नांव. खंयचें तें नांव? देखून जेजूचें सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची कर. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची कर. देखून हेंच नांव सदैव जावं तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत. आनी कशें तुका ह्या नांवा खाल जिवीत मेळना, हेरांकी मेळच्या खातीर हें नांव सगळ्या संवसारार आमी परगट करूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां ताका वळखल्ल्यांक, ताजो मोग करतल्यांक, ताजो पाटलाव करतल्यांक कृपा आदार आशिर्वाद दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. भेटताही काणी पापा कोंड्या वैराची, भक्ती समर्पित आहे काणी मोगाची. काणी का संगी भेटता जिणी आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणी आमची, मोगा स्वरूपार जावं तुका भेटोवची. सर्वेच्या वेट्यांनी भरजिणी आमची, कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची. स्वीकार कर पावन कर काणी आमची, मोगा स्वरूपार जावं तुका भेटोवची. सर्वेच्या देण्याने भरजिणी आमची, कृपा दे जियोच्या जिणे मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानताच असलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपूरच्या बचा दावा सर्वीस पौर मानून घेव. सर्गींच्या मोगाळ बापा कार्या गवळ्याच्या हातांत तुवें आमकां घालाय. त्या हिंडान सदांच आमी ताका गवळ्याक विश्वासी रावंक आनी सदांच तो पास्व सरवळ नितळ उदक सेवन सदांच तुका मानवाची जिणी जियोंक आनी बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस तुमचे सोव्यासो, तुमचे सोव्यासो आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्व खालीन सर्वांत यांचे चुकीच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवंचे काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारे आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैतवन पुन्हा जिवंत पोवन ताणें उगडा पेंक केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पतो. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान.
सर्गे तुका जय, ओ सर्गे तुका जय, ओ सर्गे तुका जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, जय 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 जय, ओ सर्गे तुका जय, ओ सर्गे तुका जय, ओ सर्गे तुका जय. बापा कोरस्तम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचे झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेने पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जुगुस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस्टमरां सोसूंकच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेत आनी अंतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट होया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेच्या मरना संताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता व जिविता सोडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन आसता. जेजूची कुडान रगत तेला आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देव पर जेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता तुमी सोडवंदर वळखल्या बावट आमचे बावट गट खातीर कर तसे कोटात आमी जी शंकर तसं दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपण बरें दवरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टागती मेल्या समेज तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेज तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाची मे संगती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळें तुका मनवल्यांचो सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वांदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पथकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निभा. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या तांतले ना तर मरणांतले स ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकार कसे पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तींतले सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्त जेणे पुरुषानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमतिका आनी आमकां शांती दी आनी कोटान सांबाळ. तुजे त्या राजवटसले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवें आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेनी केस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वखद तें जावं. फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. सुमिया गोळ्या मुजा सुमिया अर्गा तुका सर्गी काळात तुवें भोसलाय म्हाका
तुका सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गा तुका सर्गी काणा तोवे भोसलाय म्हाका सुमिया अर्गा तुका तुवे तुकास भेटो दिलो म्हाकाच तुवे दिवच्या खुर्सार मेलो उट्या वयना तुका समर्पिलो सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गा तुका सर्गी काणा तोवे भोसलाय म्हाका सुमिया अर्गा तुका किरकोळ रस्ते म्हाका उचकोबालो मासारता तुझ्या म्हाका पोसलोय सर्गी काणात म्हाका धादोस केलो सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गा तुका सर्गी काणात तोवे भोसलाय म्हाका सुमिया अर्गा तुका भावडू कोसो सुमिया उपकार तुजो पोसताय सदा किरकोळ जिवो म्हजो सेवे तुझ्या जीवन पिता म्हजो सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गा तुका सर्गी काणा तोवे भोसलाय म्हाका सुमिया अर्गा तुका सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गा तुका सर्गी काणा तोवे भोसलाय म्हाका सुमिया अर्गा तुका प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळ बापा वर्तस संतस आज पासवो सरव दिवन नितळ उदाक दिवन तुवें आज आमकां दादोश केलें मात्र खऱ्या नीज आनी श्रेष्ठ गवळ्याच्या हातान तुवें आमकां दवरलाय देखून सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी केदींक सवय हिंड साणणी नासतना तुज्या मोगान जिवंक उजवाडांत चलोवंक आनी तुज्या पदवे काल जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्याचेर त्या जेवणाक दान दिल्या दानीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच हांगासर येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर आमच्या भाव भयण्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो बसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा देवाचे वडुपकार